नमस्कार. सार्वजनिक सांस्कृतिक गणेश मंडळ ह्याच्यातर्फे आज आम्ही प्रेस कॉन्फरन्स घेता की आमच्या ह्या फाटी लॉटरी सोंपलेली आहा, ह्या खातीर आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेता. माचयेर बसलेले आमचे मंडळाचे अध्यक्ष उदय हिरवे यांचे हांव स्वागत करता. तशेंच आमच्या ट्रस्टाचे अध्यक्ष सुरेश रेडकर हेजें हांव स्वागत करता. तशेंच पवन नावेलकर हो ट्रस्टाचो खजिनदार, तशेंच आमच्या लॉटरीचो अध्यक्ष, तसोच आमचो विनय बोटी मेंबर, तसो प्रदीप शेट्ये ट्रस्ट मेंबर, तसोच शेखर कवळेकर, मागीर मिथिल शेटगांवकर, देवराज गांवस, मोक्कड च्यारी, अभिषेक आल्लेकर आनी सनी मळीक कुंडेकर. आतां सांगचें म्हटल्यार आमी एक लॉटरी काडलेली. लॉटरी म्हणजे डोनेशन कुपन. हेजो फर्स्ट प्रायज आसलो चेतक प्रिमियम इलेक्ट्रीक स्कूटर. तशेंच सेकंड प्रायज 1 लाख, थर्ड प्रायज 50,000, फोर्थ प्रायज 40,000 आनी फिफ्थ प्रायज 30,000 आनी 15 आमचे कॉन्सोलेशन प्रायज आहा 5,000. ही आमी लॉटरी काडलेली. आनी ही कॉन्फरन्स घेवपाचें कारण कितें की ह्या फावटी आमच्यो सगळ्यो लॉटरी मंडळ तर्फे सोंपल्यो. हे आमी सांगपाक अशें हे केल्ले, प्रेस कॉन्फरन्स घेतला. आतां फुडली विस्तर म्हायती आमचो पवन नावेलकर जो लॉटरीचो अध्यक्ष हो आमकां म्हायती सगळी दितलो. बाब अक्षय साळगांवकर आमचो मंडळाचो तसो ट्रस्टाचो सेक्रेटरी. सगळ्यांची नांवां घेयना, कित्याक अक्षयान सगळ्यांची नांवां घेवन सगळ्यांचें स्वागत केल्लेलें आसा, सगळ्यांचो परिचय दिल्लो आसा. सार्वजनीक सांस्कृतिक गणेश मंडळ ट्रस्ट हेच्या तर्फे आमी डोनेशन कुपन काडलेली. डोनेशन कुपन आसली 4,999 आनी तितून आमी प्रायजां दवरलेली ती सगळी अक्षयान सांगलेली आसा. हांव चड वेळ घेनासतना ही आमची डोनेशन कुपन जी आमी काडलेली ती सगळी ह्या वर्सा आमकां लोकांचो प्रतिसाद लागून आनी लोकांनी आवश्यक आसून अशें मागणी घेतली की आमकां तुमचे जे डोनेशन कुपनाचे जे बूक्स आहा ते आमकां दिवचे तुमी अशें मागून हांगासले बूक व्हरोन आमचे सगळे बूक जे डोनेशन कुपनाचे आसा ते काबार जाल्लेले आसा. आनी आतां आमी अशें चिंतलां की जे आमच्या भावांनी, ज्या म्हापशाकारांनी जावं आमच्या मेंबरांनी जे बूक व्हेल्लेले तेंचे कडेन जर उरला जाल्यार आमच्या म्हापशाकार जावं जे गांवचे भायले आसा लोक तेंच्यांनी अवश्य एक तरी डोनेशन कुपन जे आमचे भावांनी व्हेल्लेले आसा बूक तेंचे कडेन काडचे. आनी आमच्या सार्वजनीक सांस्कृतिक गणेश मंडळ ट्रस्ट जो गणपती आतां येता ते 7 तारखेक तो 17 तारीख मेरेन 11 दिसाचो गणपती आसतलो. त्या गणपतीक हातभार आपलो लावचो हें आमी ट्रस्टा तर्फे सगळ्या लोकांक आव्हान करता, सगळ्यां कडेन मागणी करता. आनी तशेंच जे आमचे अंदू जे आमी प्रायजां दवरलेली इतल्या लोकांचो आमी प्रोत्साहन, इतलो आमचो भरघोस प्रतिसाद लोकांचो पळोवन अशें आमच्या ट्रस्टान चिंतलेलें आसा की फुडल्या वर्सा हेज्याकूय बरें आमी डोनेशन कुपन छापतले आनी डोनेशन कुपनांक प्रायजांय आमची व्हडली व्हडली आसतली. अंदू लाखांनी आसा जाल्यार 1 लाखाच्या वयर अशी आमी फुडल्या वर्सा जे डोनेशन जी कुपनाची जी प्रायजां आसा ती लाखाच्या भायर पावयतले आनी अशें आमचे फुडल्या वर्साचो कार्यक्रम आसतलो. तेन्ना सगळ्यां कडेन मागता की गणपतीक आमच्या हांगासर विजीट दिवची आनी जो गणपती 11 दिसाचो आसा तितून आमचे भरघोस हांगासर कार्यक्रम आसतले. त्या कार्यक्रमांकूय तुमी प्रतिसाद दिवचो. हांगा डेकोरेशन आसतले, त्या भायर जे लायव्ह हे आसतले कितें म्हणटा ते देखावो आसतलो. तशेंच गणपती कडेन ह्या फावटी आमी वेगळ्या तरेन अशें देखावो केल्लो आसा. गणपती जो विराजमान जाता तेच्या सायडीक एक महल टायप आमी डेकोरेशन करतले. ते तुमी येवन हांगासर येवन पळोवचे अशें आमी सगळे मंडळा तर्फे तशें ट्रस्टा तर्फे तुमचे कडेन मागणी करता. आनी देव बरें जावं, कित्याक तर लॉटरी सगळ्यांनी घेतल्या ज्यो डोनेशन कुपन त्यो सगळ्यो आमच्यो खोपल्यो आनी आमच्या मंडळाक तुमी हातभार लायले ताका लागून तुमचे सगळ्यांचे देव बरें जावं म्हणटा. नमस्कार. पोरू आमी 3,000 लॉटरी छापलेल्यो तेन्ना पोरू आमच्यो सोंपल्यो. सोंपना फुडें आमी 5% कितें आसलें पळय ते आमी आश्रमांक दिले, महिला आश्रमांक. आनी आतां आमचे अंदू सर्ती सगळ्यो ऑलरेडी सोंपलेल्या, दोगांनी सांगलेलें आसा. तेन्ना हेचे आमी आतां अंदू 5,000 छापल्या. तेन्ना त्यो 5,000तले आमी 5% महिला आश्रमाक वार्षिकूच दितले. अंदूच्या हेका अंदू 5,000 सर्ती छापल्या. आनी अशेंच आमचे एक वाड्यार आमचो भाव
मेन तेणी सुरवात केल्या. राजू सकाराम च्यारी म्हणजे गणपती पुजूया म्हणून त्याच्या स्वप्नान येयल्लो खंय 2-3 वर्सां म्हणून तेणी 2010 सुरवात केली की गणपती पुजूया म्हणून. थंयसून ती सुरवात जाली, ती सुरवातूच जाली. अध्यक्ष जाले आमचे सुरेश रामारेडकर, त्याच्या नंतर प्रदीप रोहिदास शेटये, त्याच्या नंतर हांव. तशेंच आमी ताका आतां तेचो तेसा कोणी तरी गाडी लागली आनी शॉप तेचे कोसळ्ळे तेन्ना आमच्या तर्फे आमी कमिटी कडेन मिटींग घेवन ताबडतोब आमी ताका आतां चेक दिवपाचो आसा. आयज 19,036 रुपयाचो ताका आमी चेक दितले. राजू सकाराम च्यारी हेका आमी दितले चेक. थँक्यू. अंदू आनी एक तुमकां सांगूंक सोदता तर अंदू आमकां जे सार्वजनीक गणपती 2010च्यान सुरवात जाल्लो तो अंदू 2024 आमकां 15 वर्सां कंप्लीट जाता. म्हापशान जो गणपती सार्वजनीक स्टार्ट जाल्लो आनी ह्या अंदू 15व्या वर्सा आमी सार्वजनीक सांस्कृतीक गणेश मंडळ ट्रस्ट स्थापन केल्लो आसा. जेणे करून आमकां गव्हर्मेंटाच्यो कितें फॅसिलिटी मेळोंक शकता तेज्या खातीर आमी ट्रस्ट स्थापन केल्लो आसा. आनी ह्या ट्रस्टाच्या अंडर ह्या फावटी आमी सिद्धी धांवजेकर हेका आमी थोडीशी निधी आमी दिली. कित्याक तर तेका शिक्षणाक थोडी निधी कमी पडटाली तेका दिली आमी. तशेंच त्या 1-2-3 वर्सां पयलीं म्हाका दिसता हांगात एक जानकर एक फॅमिली रावता तेजे चेड्याकूय आमी तसोच हेल्प केल्लो आनी तो आयज PSI जाल्लो आसा. जानकर म्हणटा तो त्या आमच्या गणपतीच्या निधीन तेणी शिक्षण आपलें कंप्लीट केलें आनी आयज PSI जाल्लो आसा. अशें आमचे जे आसा ट्रस्ट जावं पयलीं मंडळ आसले ते जंय मेळी सगळ्याक आमी हेल्प करता. कोणूय गरजू आमच्या वाड्या वयलो वॉर्ड नंबर 13तलो आसा जाल्यार ताका आमी हेल्प करपाक सदांच फुडें सरता. आनी एक तुमकां सांगूंक सोदता तर आमचे जे कार्यक्रम आसा तितून आमी थोडेशे सजावट दवरलेले आसा. गणपतीची सजावट जावं गणपतीच्या फुड्यान जे पान जे जेवणाचें पान दवरतात तेजेर आमी प्रायजां दवरलेलीं आसा. आनी बाकीचे जे कार्यक्रम आसा तशेंच हांगा खाद्य पदार्थाचे ते एक कॉम्पिटिशन दवरलेलें आसा. अशे आमचे खुबशे कार्यक्रम आसा. तुमी जाय जाल्यार आमची जाहिरात हांगा मंटपान आसा, जाहिरात पळोवंक शकता. आनी आमचो जो फाटल्यान जें नांव आसा सार्वजनीक सांस्कृतीक गणेश मंडळ ट्रस्ट अशी आमची इंस्टाग्राम पेज आसा. तेजेर तुमी जाल्यार सगळे नोट करूं येता. आनी आमचे वर्सानवर्स कार्यक्रम आसा ते कार्यक्रम आमचे त्या हेजेर पेजीचेर लोड जायत आसता. ते तुमी फॉलोअप करा. इतले आमी मंडळा तर्फे तशें ट्रस्टा तर्फे तुमचे कडेन मागणी करता. देव बरें जावं.